काँग्रेस प्रेसिडेंटाचो ताबो घेतलेल्याक सोशल मिडियाचेर आमच्या मुख्यमंत्र्यान आपली सोशल मिडियाची एक टीम एक्टिवेट करून माझेर टार्गेट दवरलेलो आसा. वेगळ्या इन्फ्लुएन्साकूय तो यूज करता, कोणाक माझेर व्हिडिओ काडपाकूय तो प्रेशरायज करता. हांव ह्या वेळार प्रमोद सावंताक सांगपाक सोदतां, तूं माझेर कितलोय हल्लो कर, म्हाका कांयच फरक पडना. वयल्यान तूं जितलो हल्लो करता म्हणून म्हाका जेन्ना कन्फर्म जाता तेन्ना म्हागेले कॉन्फिडन्स आनी वाडटा. आनी आमचो जो एक हेतू आसा गोंयच्या लोकांचो की ह्या फावटी बीजेपीक सत्ता पार करप, सत्तेपासून 15 वर्सांनी तांकां पयस करपाचो जो एक हावेस गोंयकारांनी केल्लो आसा तितूंत मात्तूय फरक पडचो ना. आनी आमचो जो अटॅक आसतलो शार्प, त्या हितूंक तूं आमकां कसोच डिमोरलायज करपाक शकपाना. तूं म्हाजेर हल्लो आसा तो डबल कर, ट्रिबल कर, म्हाका हितून कांयच फरक पडचो ना. आमचो फोकस जो आसा तो फोकस चालू उरतलो. तुम्ही पळयतात GNH.